नमस्कार. दर आठवड्याक जाची तुम्ही मोगान आणि अपुरबायेन वाट पळयतात तो चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. प्रोड्युसर डायरेक्टर जयविन बाब फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान म्हणजेच डायरेक्ट दिल से येवकार दिता. मोगाजानो, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे भेटेक येतात साबार आमचे मालगोडे कलाकार, मालगोडे तियात्रिस्ट, सिंगर, ॲक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर. आणि आयज आमच्या सांगाताक असोच एक मालगोडो कलाकार आसा तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या वळखीचो आणि सोडा मोगाचो न्हय दुसरो कोण, रोझारियो बोतेलो. Ami teatris, zaites kottau sacrifis. Ami teatris, palkar kam kottau radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. बोतेलो बाब, तुका चॅनल 8चे हे कार्यावळीन मनाक काळजांतल्यान येवकार. देव बरें करूं. बोतेलो बाब, तुजो जुल्म आनी तुजें भुरगेपण हाजेर मातसो उजवाड घालशी. हांव रोझारियो बोतेलो, हय, कुजिरा गांवांत सांताक्रूजचो. हांव देंपे कॉलेजींत शिकला आनी इंटर सायन्स पासून हांवें केल्या. त्या उपरांत हांव परदेसान गेलो. तियात्राचो मोग तुज्या मनार काळजान कसो कितें पावलो? तियात्राचो मोग म्हज्या काळजान जावप म्हणल्यार हाचें कारण जावन आसा म्हजी आवय. ओके. म्हजी आवय दिसपटो वावर करताली, शेतान जावं कोणाच्या भाटान काम करताली. आनी हांव तेन्ना 8 वर्सांचो आसलो. मायाच्या म्हयन्यान फेस्तांक तियात्र जाताले. हय. आनी त्या तियात्राची वाट पळोवन म्हजी माय रावताली उमक्या जाग्यार. उमको तियात्र जातलो ह्या मायाच्या म्हयन्यान उमक्या जाग्यार. आनी थंयसर ती म्हाका आपल्या सांगाताक व्हरताली. ओके. सांताक्रूजचें तोणें तूं जाणाय, हय, तेन्ना गिमान ते सुकताले पूण त्या व्हावांतल्यान उदक व्हांवतालें. तरी आसतना त्या व्हावांतलो तो व्हाव पार करून आमी पलतडीक तियात्र पळोवंक येताली. तियात्र पळयताली. हांव तेन्ना ल्हान, म्हाका कांय समजनासलें. तियात्रांत माचयेर कलाकार आपापली भुमिका कोत्ता आनी सगलो लोक थिंगा पळोवन हांसता. म्हजी मांय हांसता. हांव पळोवंक सोदतालो. हांव लोकांकूय पळयतालो आनी तेंकाय पळयतालो. म्हज्या मनांत अशें एक दिसा दिसतालें की हांव केन्ना त्या पालकार उबो रावन अशीच कला करून म्हजे मांयक आनीक खोशी भोगतली अशें म्हजो मनान आवडो आसलो. आनी हे तरेन म्हज्या तियात्रान भितर सरपाचो हो आवडो म्हजें उत्पन्न जालो. आनी मागीर माचयेर पयलो केन्ना पावलो तूं? माचयेर हांव आमच्या गांवच्या तियात्रांनी भितर सरलो. तेन्ना पयलेच फावटी A.M. रावजान तियात्र बरयलो, फाटलें विसरून. तेन्ना म्हाका तेणें एक डॉक्टराचो रोल दिलो. आनी ते मेरेन सावन चालू तियात्रान म्हणजे वन एक्ट प्लेन हांव काम करतालो. कांडीदेव रावज आनी दुसरे वांगडे बरोबर माका रावज तेंच्या बरोबर काम करतालो. आनी मागीर एक दिसा वेली गांवांत एक वन एक्ट प्ले आमची चालू आसली. थंयसर फादर नेविलाचो गांव तो. फादर नेविल आहलो. आयज फादर नेविल आमचे मदें ना. देवान ताका स्वर्गीचें सुख फावो करूं. तेणें म्हाका पयलो आनी तो म्हाका येवन म्हाका तेणें शाबासकी दिली, बरो काम करता तूं म्हणून. आनी मागीर ताचो तियात्र आमचे गोरोबे कोसबेल्यात. त्या तियात्रान थंयसर एक सबस्टिट्यूट रोल जाय आसलो. तेन्ना ताणें आनी म्हजो अंकल राफायल रावज ताच्या पंगडान भितर आहलो. म्हणटच ताणें म्हटलें उमको भुरगो आहा तुमचो सांताक्रूज तो बरो रोल करता. तेणें सांगलो तो आपणाचो भाचो. आनी तेणें म्हाका म्हणलें तेका हाड. आनी तो सबस्टिट्यूट रोल तो म्हाका सारको परमनंट रोल दिलो तेणें. आनी ते मेरेन हांव ताच्या पंगडान कायम उरलो. म्हणजे कॉरेजमाच्या काळार तूं तियात्र म्हणजे प्रोफेशनल तियात्र माचयेर पावलो? वय ना, तो पयलो कमर्शियल तियात्र करतालो. फादर नेविल पयले कमर्शियल तियात्र करतालो. ताणें अबावट
10 तरी कमर्शियल तियात्र केले मागीर ताणें कॉरेजमाक कॉरेजमाचे तियात्र काडले तूं कॉम्पिटिशनाच्या तियात्राक जायते फावटी नाचला जायते अवॉर्डी तुवें घेतल्यात कॉम्पिटिशनाक तुका कोणें हाडलो कॉम्पिटिशनाक हांव सांताक्रूज माची मोगी सांताक्रूज ह्या पावंडांत हांव भितर सरलो कॉम्पिटिशनाक हांवें समोर जावन 1989 वर्सा सावन हांव कॉम्पिटिशनाक भाग घेता म्हणटच म्हजो सुरवात माची मोगी सांताक्रूज ह्या पंगडांतल्यान मागीर हांवें दुसऱ्या पंगडांक एक्टींग रोल केला पूण कितें सुरवातेक हांव रोल करतालो आनी म्हाका दिसतालें म्हाका बेस्ट एक्टर मेळटलो काय म्हणून पूण ना खूब वर्सां जालीं एक्टर बेस्ट एक्टरूय मेळना सर्टिफिकेटूय मेळना मागीर बेस्ट एक्टर मेळोंक जाय सर्टिफिकेट तरी मेळोंक जाय म्हणून तुवें कितें केलें ना मागीर कितें जालें कितें म्हणटा ते एक पयलो आंबो तोन्नो आसता एक्सपिरियन्स वाडत वाडत वता आनी तो मागीर आंबो पिकता एक्सपिरियन्स वाडत गेले मागीर म्हाका गमलें तुवें कितें तूं आत्मेच करून दाखोवंक जाय स्क्रिप्ट दिली आनी तुवें जी स्क्रिप्ट केली तें म्हणल्यार जायना ते स्क्रिप्टीन ते भितर वचून ते कितें वेगळेंच करून दाखयलें जाल्यार तें इम्प्रेशन तुजें लोकांच्या मनांनी उरता तशेंच जजांच्या मनान उरता आनी तेन्ना तुका कितें ना कितें मेवता आनी सांगचें म्हटल्यार सेगीत 3 वर्सां म्हाका बेस्ट एक्टर एवॉर्ड मेवलो कला अकॅडमी कला अकॅडमीन गूड उर्मी मागीर कंटिन्यू तूं कॉम्पिटिशनाच्या तियात्राक जायते फावटी नाचला आनीक तुवें जायती इनामाय मेळयल्यात मागीर फादर नेवील सोडून उपरांत प्रोफेशनल तियात्रांत तुका कोणें आयलो म्हाका फादर नेवीलच्या उपरांत मागीर कमर्शियल तियात्रान एंटनी सिल्वेस्टरान आयलो एंटनी सिल्वेस्टर ताचे 7 सिजनां तरी हांव तेज्या तियात्रान नाचलो ओके ओके मागीर ताणें तियात्र आपलो म्हाका तेजे तियात्र नाचता आसतना जायते दुसरे ऑफर येताले पूण हांवें म्हणलें ना हांव एका डायरेक्टराच्या बरोबर आसा आनी हांव तेजे बरोबर हॅपी आसा पूण हांव तेजे बरोबर रावतलो मागीर तेणें तियात्र तो बंद करून तो UK गेलो मागीर म्हाका जुनियर रगानान एक ऑफर दिलो मागीर दुसऱ्या डायरेक्टरांक जायतो नाचला तूं ना तशेंच हांव रेगनाकूय अबावट 7 सिजनां सुमार रावलो 7-8 सिजन तियात्र मागीर तेणेंय तियात्र बंद केलें मागीर एक सिजन एल्वीस कार्मेनान आनी मागीर आतां सद्याक आसा आमचो कॉमेडियन डॉमिनीक तूं कॉम्पिटिशनांतल्यान मागीर प्रोफेशनल माचेरूय पावलो तेन्ना तुका कितें डिफरन्स कितें दिश्टी पडला हातून खूब डिफरन्स आहा कॉम्पिटिशन आमी सारके म्हणजे सारके एक्झॅक्टली कोत्ता सारके कोत्ता एक्झॅक्टली म्हणजे कितें तुज्या रोला प्रमाणे आमी आमची कला दाखयता वेरेज कमर्शियलाक तुका ते कॉम्पिटिशनाचें एक्टींग जायत्या लोकांक मानना ते म्हणटा ते स्लो फास्ट जावपाक जाय व्हडल्यान उलोवपाक जाय तेन्ना तुका लोक बांदून घेता कॉम्पिटिशनाक मुवमेंट्स आसता ते भाशेन तुजी लायट्स येता ते भाशेन बॅकग्रावंड म्युजीक आसता सो कांय वेळार ते कमर्शियल तियात्रांक आमकां त्यो सगल्यो सुविधा गांवांनी मेळो ना हय ओके मागीर तूं फिल्मान कसो कितें पावलो फिल्मान म्हणजे अशें केन्नाय ऑडिशन येता तेन्ना ऑडिशनाक हांव वयतालो आनी ऑडिशनाक दिल्या म्हणल्यार बरें म्हज्या बऱ्या नशिबान हांव सिलेक्ट जातालो जितल्या जाग्यार हांवें ऑडिशनाक दिल्या थंयसर तितल्या जाग्याचेर हांव सिलेक्ट जाला तुजो फिल्मांचो आनी स्टेजी वयलो एक्सपिरियन्स कसो कितें फिल्माचे यू कॅन टेक रिटेक करून तुजें एक्टींग दाखोव येता कितें चुकलें जाल्यार पूण तुका स्टेजीर रिटेक ना यू हॅव टू बी फायनल टेक आपूण सारको श्रूड रावचो पडटा सारको एटेंटीव आनी डायलॉग डिलिवरी आनी तुजें मुवमेंट आनी तुजी एंट्री सारकी तुवें चतूर रावचो पडटा आनी घेवची पडटा जायते फावटी आमी कलाकार एक्टींग करतात घरा कडेन सारकें पावना आनी म्हजें एक बरें एक्सपिरियन्स आसा तुजी गोरकान एक बरी सिस्टर GMCची एक्स सिनियर सिस्टर आसली आनी बरी कोणाकूय 4 आदार करपी आनी केन्नाय कितें सांगलें जाल्यार रोखडीच आदाराक पावपी तिसो तुजी एक्टिंगेक कसो कितें आदार जातालो वो जायनासलो पळय ती वावर करताली हांवूय वावर करतालो आनी तिका कित्याक नायट शिफ्ट्स आसताले तिच्यो आनी तिका घरचोय वावर करचो पडटालो म्हणटच ती चडशी आपल्या दोनूय वावरांनी बिजी उरताली पूण जेन्ना म्हजो वावर लोक पळयतालो स्टेजीचेर आनी तिका सांगतालो पयलो बरें काम केलें म्हण ती उमेदीन बसताली सारकें आनी म्हाका सांगताली उमक्यान आपणाक सांगलां तुजें काम एकदम बरें जाता
वय आनी तेन्ना म्हाज्या मनान असो म्हणटालो एका म्हणजे आवड आसा. आवड आसा तियात्राची आनी ती म्हाका वागाणटा पूण आपूण इतली बिजी आसतना ती म्हाका आपली खुशी दाखोवंक ती मेळना. म्हणजे तिच्या मनान तुजो मोग तियात्राचो मोग आनी तुज्या एक्टिंगेचो मोग हय. खूब आसलो. आसा हो तुका आसा. दुसऱ्यांनी सांगलो. हय हय आसा आनी आसा. आमच्या जिबितान आमी बोतेलो बाब जायते फावटी बरे वायट अणभव घेतात. जायते फावटी आमच्या घरा कडेन वेगळें आसता पूण आमकां आमचें जें परफॉर्मन्स आसा तें 100% कोचचेंच पडटा. असो तुज्या जिबितान कितें बरो वायट अणभव आयला? जालें कितें म्हजो भाव सोंपलो तेन्ना म्हाका तियात्राचो त्या दिसा तियात्र मरण दुसरे दीस आसली पूण म्हाका तियात्राक म्हज्यान घात करूंक जायना. तियात्राक हांव गेलो आनी येलो आनी मागीर दुसरे तेचें मरण जालें अशें. आनी कितें बरो एक सारको उगडास उरपा सारको आनी उमेदीचो असो खीण कितें जाला तुज्या जिवितान? रेगनाच्या तियात्राक हांव एक मराठी हेजी भुमिका करतालो. मराठी मनीस म्हणून थंयसर म्हाका तितून पान खावचें पडटालें. पान खावचें पडटालें आनी हांव नॅगेटीव रोल करतालो. तें पान खाता खाता उलयता आसतना म्हाका तो डायलॉग मारचो पडटालो. तें पान खाता खाता चाक्कून म्हजें पान म्हणजे गळ्याक भितर शिरकोलें. ओके. जापूच आनी म्हाका उलोवंक जायना. आनी लोक म्हणला आरे आरे कितें जालें ताका कितें जालें. आनी रेगनाचेर हांव एक स्टेजीर तो येता आनी म्हाज्या हाटीर हात मारता. तो एक उगडास म्हाज्यान केन्नाच विसरोंक जायना. आयज तूं एक एक्टर म्हणून तियात्र माचयेर बरोच परजळटा. तुका केन्ना दिसोंक ना आपणें एक तियात्र काडचो म्हणून? दिसता आनी दिसलां पूण कितें आसता हांव पळय सरकारी कर्मचारी हय प्लस तियात्रांनी हांव काम करतां. म्हाका वेळूच मेळना तियात्र बरोवपाक. आतां तुका जाय तो वेळ आसतलो? ना वेळूच मेळना. इतलो बिजी आसता की म्हाका बरोवपाक वेळ मेळना तियात्र बरोवपाक. बाकीच्या मासिकांचेर हांव तश्यो आर्टिकल्स बरयता. आमचे आतां इगोर्जेचें मासीक आसता फांतें तेजेर म्हाका केन्ना तें बरोवंक लायता तेन्ना हांव तेजेर बरयता. ह्या कलेच्या फिल्डान तुका तुजो आवडटो कलाकार तुका उर्बा दिवपी कलाकार कोण? जेन्ना हांव कॉलेजीक शिकतालो तेन्ना हांव पिक्चरां पळयतालो तेन्ना एक कलाकार म्हाका आवडटालो म्हणटा तो संजीव कुमार. ओके. तेजी एक्टींग म्हाका खूब आवडटाली. तुवें जायत्यो भुमिका केल्यात. तुका अशें दिसता की एक कसली आनी कसली तरी वेगळी भुमिका आपणें करची उरल्या? ना हांवें चडश्यो सगल्यो भुमिका केल्या आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना म्हाका एक भुमिका दिता तेन्ना ते भुमिकेचेर हांव खूब अभ्यास करतां. देखीक तुका सांगता म्हाका एक चान्स पडलो पिशाचो रोल करपाक आनी तो मेन रोल. आतां कितें करतलो आनी तुका सांगलां हांवें तुवें वेगळेंच करून दाखोवंक जाय कितें तुजें इम्प्रेशन उरतलें जाल्यार ऑडियन्साक. म्हणून हांव खूद मेंटल हॉस्पिटलान गेलो आनी बसलो. जेन्ना ते मेंटल लोक ओपीडीन येता डॉक्टरांक मेळूंक येता हांव थंय बसून ताका ऑब्जर्व करूंक लागलो. तेची वागणूक कशा मुवमेंटाची कशें तेचें उलोवप तें हांवें सगळें पळयलें. तें पळयलें आनी हांवें तशेंच हांवें त्या तियात्रान केलें आनी सांगचें म्हणल्यार बेस्ट एक्टर म्हाका तितून फावो जालो. बोतेलो बाब कला अकॅडमी एक भुरग्यां पासत कॉम्पिटिशन स्कुलाचें दवरता 1 act प्ले मागीर कॉलेजीक दवरता मागीर एमेच्युअर्स कॉम्पिटिशन दवरता. तेच भाशेन आतां तियात्र अकॅडमी प्रोफेशनल तियात्रिस्टां पासत तियात्र फेस्टिवल करता आनी मागीर तांणी भुरग्यांचो तियात्र काडलो. आतां स्कुलाचो आनी हायर सेकंडरी कॉलेजीचोय तियात्र काडलो. हाचेर तूं कितें म्हणटा? एकदम बरें करता तें. म्हणजे आमी आमची कोंकणी मातयेक आमी जिवी दवरपाक ह्या भुरग्यांचो आमकां आदार आसूं जाय. आमकां तेची तांची गरज. तेन्नाच आमची ही कोंकणी मातयेक आनी तियात्र जिवे उरतले. डायरेक्ट दिल से चॅनल 8ची ही कार्यावळ. हे कार्यावळीन जायते कलाकार आमी लोकांचे भेटेक हाडटात आमच्या ऑडियन्साचे भेटेक हाडटात सांगूंक तांचें जिवीत. हाचेर तूं कितें म्हणटा? हें तुमी एकदम बरें काम करतात. ही वाखाणणेची खबर. आतां आमी तियात्रीस कलाकार आमकां जायती इनामां मेळटा. आमकां सर्टिफिकेटी आहा. ते सर्टिफिकेटी केन्ना वावटी लावन काबार जातली. पूण हें तुमी जें डिजिटलाचेर तुमी हें करून दवरता
ते मोरोसोर उरतले आनी हें आमचें सर्टिफिकेट घरान आमचें कोण पोवचोना पूण आमी जें कितें ह्या चॅनलाचेर उलयता ते लोक आयकतलो आनी लोकांक आमची वयर म्हायती मेवतली आमी कितें करता आनी कसो वावर केला आनी कशी इनामां जोडल्या पळय ती आयज नवे जायते कलाकार येतात जावं चेडे चेडवां तांकां तुजो संदेश कितें तांणी शिकोवंक जाय तांणी शिकपाचें पळय शिकल्या बगर तुज्यान कांयच करूंक जायना आनी शिकपाक तुका कोण तरी तुजो गुरू आसपाक जाय त्या गुरू कडच्यान तुवें शिक्षण तुवें घेवंक जाय हांवूय तेंच म्हणटा हे तरणाट्यांनी हे जे कोण तियात्रीस आहा जे फामाद म्हणजे नांव जोडलेले तियात्रीस आहा तांचे लागीं शिकचें ते तर ताका कितें सांगत तेणी तांचें आयकोचें तेन्नाच तेंचे कला जी आसा ती अदीक मजबूत जाता तांचे माय पायक तूं कितें सांगूंक सोदता मायक पायक हांव अशें सांगूंक सोदतां जेन्ना भुरग्याच्या तेणी आपल्या भुरग्याक कसली कला आहा ती जाणो जावन घेवची आनी जेन्ना एका भुरग्याक जी कला आसा ती तांणी तांकां उर्बा दिवंक जाय कित्याक देवान मनशाक सगल्यांक रितो धाडूंक ना ताका कसलो ना कसलो गूण दिला आनी त्या गुणा प्रमाणे तर आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरत आमी जरूर ह्या संवसारांत सुफोड जातली आनी आमचें नांव पोरजोळटलें मोगाच्यानो बोतेलो म्हणटा आमकां देवान कितें तरी देणें दिवन धाडलां आनी जर तर आमचे लागीं कलेचें देणें आसा जाल्यार तें आमी मुखार हाडूंक जाय जरी तर आमचे माय पाय आसात तांणी आपल्या भुरग्यांक एक उर्बा दिवंक जाय मुखार सरोंक कित्याक ती उर्बा घेवनूच तो कलाकार मुखार बेता आनी ही कला आनी आमचें नांव आयज देशांत न्हय परदेसांतूय आमी कोत्तेली जाल्यार आमी आमच्या वावराचेर चड भर दिवंक जाय वावर एक तोखणाय करपा सारको कसो जातलो हाचेर विचार करूंक जाय जे भशेन बोतेलो म्हणटा आपूण स्टडी कोत्ता ते भशेन आमी जर आमच्या रोलाची स्टडी केली जाल्यार यश आमचेंच आसतलें हें आमी जाणा जावंक जाय बोतेलो बाब तुजे जे आवडे आसात ते हांवूय देवा लागीं मागता आयज माचयेची देवी आसा तेचे लागीं मागता तुजे सगळे आवडे पुरे जावचे देवान तुज्या ह्या आवड्यांक बरें यश दिवचें आनी तेच भाशेन तुका बरी भलायकी आनी लांब आयज तुका दिवचें म्हूण देवा लागीं मागता चॅनल 8च्या उल्याक जाप दिवन डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलो त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका डायरेक्ट दिलसे देव बरें करूं प्रदीप बाब आनी हो बरो वावर जो आमचो जयवीन बाब कोत्ता तो करूंक देवान ताका साबार देण्यांनी भरूं आशिर्वादान भरूं आनी जी सपनां तिच्या मनान आसा ती साकार जावंक म्हजे मागणे आनी आवडे तर मोगाच्यानो हो आसलो रोजारियो बोतेलो एक जायते इनामां घेतलेलो बेस्ट एक्टर ऑफ गोवा तर अशेंच मालगोडे आनी तेच भशेन नवे कलाकार आमचे भेटेक येतले तेन्ना सगळीं जाणां चुकय नासतना पळयत रावा तुमचो हो मोगाचो प्रोग्राम चॅनल 8चो डायरेक्ट दिल से